Because Maka CMI Sarpade, item number D and E on 2 points. Item number D is this because PCC Makta, how many days has to be taken to give the PCC? स्पीकर सर ताका हांव सांगपाक सोदतां म्हणजे पुलीस क्लियरन्स सर्टिफिकेट मागल्या उपरांत एक तर पुलीस क्लियरन्स सर्टिफिकेट फॉर द पासपोर्ट पर्पज तो मागता Anything for job also. पुलीस ते दोन प्रकार आसा स्पीकर सर एक जी पुलीस क्लियरन्स सर्टिफिकेट फॉर द पासपोर्ट पर्पज जी मागता ती पासपोर्ट ऑफिसांतल्यान आमच्या एसपी ऑफिसांतल्यान कन्सर्न पुलीस स्टेशनाक वता आनी आतां पुलीस स्टेशनाक गेल्या उपरांत ते इन्क्वायरी जी आसा ती ताका सगळ्या पुलीस स्टेशनाचेर ते वायरलेस मॅसेजीचेर इन्क्वायरी करता फॉर द पासपोर्ट पर्पज मागता ताका कदाचित 8 दीस पासून 15 दीस पर्यंत लागता आनी 15 दिसांनी मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम ही पुलीस क्लियरन्स सर्टिफिकेट ताका दिली वता स्पीकर सर दुसरी पुलीस क्लियरन्स सर्टिफिकेट मागता ती जॉबा खातीर मागता आतां जॉबा खातीर जेन्ना पुलीस क्लियरन्स सर्टिफिकेट मागता तेन्ना तो कन्सर्नली डायरेक्टली ही एप्लायींग टू द कन्सर्न पुलीस स्टेशन तो वता आतां सपोज म्हाजें पुलीस स्टेशन आसा बिचोले आयल गो एंड आल आस्क फॉर द बिचोले PI हांव डायरेक्टली थंयसर मागता ताज्या उपरांत PI जो आसा हो कन्सर्न वायरलेस मॅसेजीचेर गोंयांतल्या सगळ्या पुलीस स्टेशना वयल्यान ताजो रिपोर्ट घेता आनी जी सिंपल मागता ती इट इज विदीन द 2 to 3 days ऑल्सो म्हणजे पुलीस क्लियरन्स सर्टिफिकेट फॉर द जॉब पर्पज म्हणजे स्पेसिफीक बाय मेन्शनिंग फॉर द जॉब पर्पज ती पुलीस क्लियरन्स सर्टिफिकेट 2 ते 3 दिसांनी ती दिली वता बट जी पुलीस क्लियरन्स सर्टिफिकेट पासपोर्टा खातीर मागता त्या पुलीस क्लियरन्स सर्टिफिकेट 8 दीस पासून 15 दीस पर्यंत लागू शकता स्पीकर सर जस्ट ऑनरेबल MLA हाज्या इन्फॉर्मेशना खातीर फाटल्या एका वर्साच्या कार्यकाळात 54,624 पुलीस क्लियरन्स सर्टिफिकेट ज्यो आसा आमी इश्यू केल्या फक्त 13 पुलीस क्लियरन्स सर्टिफिकेट हाका प्रॉब्लेम आसा हाका प्रॉब्लेम वेगवेगळ्या कारणां खातीर आसूं शकता स्पीकर सर ताज्या खातीर त्यो इश्यू करपाक थोडोसो डिले जाला थोड्या जाणांक दिल्या थोड्या जाणांच्यो दिवपाच्यो उरल्या Because at the CM Sala job alagon, I want to ask for job and they give PCC, they put any conditions if there's a case. Pardon, speak. In case any case they put any Because sir, police clearance certificate dita asthana, ज्याचेर जी केस आसा इन केस एक्विटेड जरी जालो आसत जाल्यार स्पीकर सर ताजेर ती मेन्शन करपाची गरज आसा म्हाजेर जर आतां म्हाजेर पॉलिटिकली 3 केसी आशिल्ल्यो फाटलेच फावटी क्लियर जाल्ल्यो आसा ओके म्हटल्यार त्यो पुलीस क्लियरन्स सर्टिफिकेट आसतना म्हणजे म्हाजो 12च्या इलेक्शनाक फॉर्म भरता आसतनाय 2 केसी मेन्शन जाल्ल्यो प्रत्येकाचेर केसी आसा तुजेर सपोज केसी आसत जाल्यार पुलीस क्लियरन्स सर्टिफिकेट आसल्यो जाल्यार त्यो मेन्शन जातल्यो त्यो स्पेसिफिकली मेन्शन जाता स्पीकर सर प्रत्येकाचेर जाता Because म्हाका CM सांगपा एकूच सांगपा जाय की केस एक्विट जाल्यार okay fine but if the case is going on it is mentioned or not because when they apply for jobs they mention it मागीर ते मुख्य job मेळना because I know a case ते मागीर job मेळना ताका because they mention it should be only after the conviction that they have to mention it स्पीकर सर ताजें म्हणणें आसा की आमी मेन्शन करची न्ही पण दॅट इज तशें जावं शकना you can mention that the case is on case is on yes we are mentioning the no, same no, thing no स्पीकर सर which is the case is clear जाले आसत जाल्यार आमी बरयता त्याच आमी क्लियर कट ताका जाय जाल्यार हांव एखादी सर्टिफिकेट सुद्दां म्हणजे हांव ऑन द टेबल ऑफ हांव दवरूं शकता द स्पेसिफीक केसीचो स्टेटस कितें म्हणजे त्या केसीचो स्टेटस कितें म्हणजे आयदर इट इज एक्विटेड अदरवायज बाकीचे क्लियर जाली आसत जाल्यार क्लियर जाली बरयता इट इज अ पेंडींग इन अ कोर्ट जाल्यार पेंडींग इन अ कोर्ट त्या केसीचो त्या वेळाचो स्टेटस कितें आसा that status we are maintaining mentioning in that report